हे म्हाका आसत कळी जाल्ल्या घडी येताना हांवें देवा लागीं मागचें आनी कितें कर म्हणचें तें हांवें करचें ताजे तावनचो आदार आशिर्वाद करपा धैर्य बळ भलायकी शांती समाधान जिवीत बरोवन बरोवन तुज्या मापान देंवूनच येता वाळोवनूच येता. तुमी चिंतू बरोबर अहंकारी कोणाचें आयकना हांव खंडीत आयकना कित्याक ताचें आयकोवचें चड गरजेचें आनी ताचें आयकोवचें म्हळ्यार तो तुका सारकी वाट दाखयता वांगडी वाट दाखयताय सगळ्यांक बरें करचीच वाट दाखयता वांगडी वाट दाखयताय आं पूण इस्रायल परजा देवाक आयकना. आतां आयकूया कोणाक आयकूंक खुशी व्हरता. समिलच्या पहिल्या पत्रांत अवस्वर 8 आनी ओळ 51-22 वाचून काड. इस्रायल एक राय मागता. राय जाय की तांकां देव नाका. तुमकां कोण जाय प्रायम मिनिस्टर जाय देव नाका चीफ मिनिस्टर जाय देव नाका तुमकां वडील जाय देव नाका. हांकां पुराय पयस दवरा तांकां तांच्या जाग्यार तांकां दिल्या पदव्या तांकां काम दवरूंक दवरलां न्ही पदवी चलोवंक. हर एकल्याक तांच्या कामान जाग्यार काम करूंक दवरलां वय मू ऑफिसांत एकलो बसलो जाल्यार ताका काम करूंक दवरलां वय की न्ही. त्या कामा खातीर ताका सांबाळ दितात की ना. मागीर आज आमी तांकां बरें करून ते बसल्यात आनी काम करीन सामकें लुटतात.